मोगाळा सर पद्ददार देवा बापा आमच्या राय आमच्या धनिया आमी सगळीं पाताक आदारलेली आनी तुज्या महिमेंत भागीदार जावचे भाग होगडयलेली जाल्यार वर्ती काकुळत कृपा आनी दया तुवें आमचेर दाखयलाय. तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक आनी तुजी सेवा करूंक तुमकां लागीं आपोवन हाडलाय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. सकाळीं हांव तुज्या उतरा मुखांतर तुवें मिचून काडलेल्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय. कुडीच्या वडण्याक आमी मोरतना ह्या संवसाराक आमी मोरतना आनी आमकांच एक पवित्र नव्यानी जिवें बलिदान जावन आमी तुका समर्पण दितना आमचें रुपांतर जाता. आनी तवळ जसो तूं ह्या संवसाराचो न्हय तशें आमी ह्या संवसाराचे न्हय आमी तुजे थंय जियेता. ही शिकोवण आनी ही जाणवाय तुवें आमकां कळीत केलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. आनी आमचें तें आसलें ती मरणाची भिरांत तुवें काडलाय आनी धैर्यान तुवें आमकां भरलाय. तुजे समय तुवें आमकां तयार केलाय. ह्या पसती तुका आमी अर्गां दिता. परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान सोम्या तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भुरग्यांक आमकां समय तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्ता तूं परगट करनासाय आमी तुज्या अधीन दिता. हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. बापाच्या उजव्याक आसल्या सोम्याथंय सदांकाल जिवंक कुशीवर ताका आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमी आयकुया पयिल्लें देवाचें उतर रोमांकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8:23 ओळ. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 23. सगळी सृष्टी मात्र न्हय पवित्र आत्मोस प्रथम फळ म्हूण घेतलेली आमी आमचे सगळे कुडीक गुलामपणांतली सुटका मेळून देवाच्या भुरग्यांचे दत्तपण आमकां केदाळा लाभत म्हूण अत्रेगून आसता अंतस्करणी सुस्कारता. कुडीच्या गुलामपणांतली सुटका जाय की तुमकां जाय जाल्यार मात्र ऐका. आमी हांगा आसा मोगाळ भावा भयण्यानो आमी इतलो लोक आसा आमकां हर एकल्यांक एका ना एका रितीची सुटका जायची वय मू वय की न्हय. थोड्यांक पिडा आसा तर पिडेन सुटका जायची आनी थोड्यांक सबार वर्सां जावन काम करनासा त्या कामांतली सुटका जायची. या थोड्यांची केस कोर्टांत आसा म्हण चिंतया वय मू वचून येवन पुरो जाला. आतां कितें जायची एक पडी सुटका जायची सुटल्यार पुरोशें जालां. आतां आमी सुवार्थेगार सा पावलो विशयांत आयकुचें जाल्यार ताका कुडींतली सुटका जायची. कितें जायची पिडेत हांवन कामांत हांवन कोर्टांत हांवन ताका सुटका नाका. तो कुडीची सुटका आशेवन आनी मागोवन आसा. आनी वडोल पाद्र्याबांनी तांच्या शिकवण्यांत सांगलें आमकां भिरांत आसा वय मू एक एकल्यांक एक एका रितीची भिरांत आसा. थोड्यांक कामांची भिरांत थोड्यांक पिडेची भिरांत थोड्यांक फाल्यां भविश्यांत फ्युचराची भिरांत आनी थोड्यांक मरणाची भिरांत. पूण पावलोक ही मरणाची भिरांत बिलकूल ना. तो ह्या कुडींत जाता तितल्या बेगीन सुटका जोडीचे म्हणून तो आशेवन आसा. आमी आयकुया फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र वस्वर 1 ओळ 21 ते 23 वाचून काड. फिलिपी चॅप्टर 1 वर्स 21 to 23. म्हाका वाचचें म्हणल्यार क्रिस्त मोरचें म्हणल्यार फायदो. तरी पूण हांव जीव आसन जाल्यार कांय इल्लो फळादीक वावर करूंक म्हाका संद्राप जाता जाल्ल्यान खंयचें विसरून काडचें म्हूण म्हाका कळना. निजायकी दोनूय कुशींनी हांव अर्साता. एक वाटेन हे जिवन सोंपूंक आनी क्रिस्त सांगाता आसूंक हांव आशेता. हें जिवन संपोवंक आनी क्रिस्त सांगाता रावोंक हांव आशेता. आनी हे कितल्याकी चड बरें. हें कितल्याकी चड पावलो कितें आशेता हें संवसारी जिवन कितल्या बेगीन जाता तितल्या बेगीन कितें करीचें हांवें काबार करीचें. आनी क्रिस्त सांगाता कोणाक म्हणी हांगा आसल्यांक ही आशा आसा की पावलो बरी जाता तितल्या बेगीन ही जिणी काबार करीची म्हणून. पळया आतां पावलो ह्या संवसारांत आसा तो कोणा सांगाता जियेवन आसा क्रिस्ता सांगाता जियेवन आसा वय मू. ही कूड सोडली मरण पावलो कोणा सांगाता तो जियेतलो वचून क्रिस्ता सांगाता जियेता वय मू. आतां आमी ह्या संवसारांत आसतना क्रिस्ताक आयकून वळखून ताच्या भावार्थांत ताका महिमान दिवन जियेता जाल्यार आमकां मरोंक भिरांत आसा गी भिरांत कोणाक
कोण या संवसारा खातीर जीवन आसा ताका भिरांत कित्याक ताका यमकोंड आसा, ताका सरकार वचोंक ना. जर हांव आनी तूं क्रिस्ता खातीर जीवन आसा आमकां मरोंक भिरांत बिलकूल ना. आतां तुमच्या लागींच विचारता, आमी आतां कुडींत आसा वय मू, आतां कुडींत आसतना आमकां कश्ट गी सूख न्ही जाय की न्ही गी, पिडा दूख खंय बोट लागल्यारय दूख वय मू, माथ्याक लागया, हडद्याक लागया, पांयांक लागया, खंय बोट दाखयल्यार लागल्यार माथ्याच्या केंसांत आनी पांयाच्या नाक्षे पर्यंत आमकां दूखच वय मू. मात्र न्ही ह्या संवसारांत आसता पर्यंत कामां करी जे वय मू. बायल घोवाक कामां दिता, घोव बायलेक कामां दिता, कामां आसात गिनांत, कामां आसात. हांगा तुमचे मदें एक बहीण बसोनूच आसा. त्या भयणीन म्हाका सांगलें, ती स्कूटी घेवन वेता, स्कूटी घेवन वेताना ती पडली खंय, एक पटी दोन पटी पडली. मागीर तिच्या घोवान सांगलें खंय, अळ्या आनी तूं घडी घडी पडताय, तुवें स्कूटी चलोवंक चिंच नाका आनी बंद कर म्हणून, बसार वचून ये म्हणून. ताणें म्हणलें खंय, स्कूटीर तावन पडल्या खातीर तूं स्कूटी चलयनाका म्हणटा. कितल्या पटी म्हाका रांदतना म्हजो गॅस हात गॅसाक लागला, चडका लागला, रांदी नाका म्हण येदोळ पर्यंत सांगून आय तुवें. कोड कितल्या वगीं जाता तितल्या वगीं सोडचें प्रयत्न करचें बरें मोगाळ भावबिडी न्हू. पावलूचें चिंताप कितल्या बरें पळया. आनी ह्या संवसारांत आमकां कोणी म्हणी वळखतात गी, आमकां कोणी हांगा वळखनात. सांगाता बसल्यांत मात्र ही 4 वरां जातेर तांच्या घरा, तांची कारां तांची घरां धरून घेवन वतली. तुमची कोणा खंत आसा गी? 4 वरां उपरांत तुमी कोणी बसा, कोणी विचारतली ना तुमकां हांगा कित्याक बसलाय, तूं कित्याक घरा वचनाय म्हणून. कोणायक आमची खंत ना, कोणी आमकां वळखना. आमी थोड्यांक वळखता हांव तितलेंच, आनी ते आमकां वळखनात. पूण क्रिस्त सांगता हांगा आसतना तूं जियेताय जाल्यार क्रिस्त तुका थंयसर तो वळखतलो. हाज्या पयल्या पाद्र्याबान सांगलां, लिव इन पीस, डाय इन पीस, यू वील रेस्ट इन पीस. देखून पावलू हांगा संवसारांत आसतना तो क्रिस्ता सांगाता जियेता, देखून तो कूड सोडूंक आशेता. पळया आतां मरण सगळ्यांक आसा वय मू, आसा की ना? म्हाकाय आसा, तुमकांय आसा, मुखार जल्माल्लें की आसतलें, पयलीं जल्माल्लें की तें आसलें. पूण कसलें मरण बरें म्हण आमी आयकोवया. उगडापणाचो बुकावा स्वर 14-13 वळ आमी आयकोवया. रेव्हलेशन चॅप्टर 14 वर्स 13 वास, 14 ते 13 वास. तवळ सर्गीतावन म्हाका एक ताळो आयकलो. ताणें अशें म्हणलें, इतलें बरें सोम्यात हें मरण पावलेली भागी, सोम्यात हें मरण पावलेली भागी. तितल्यार आत्म्यान म्हणलें, वय तांच्या कश्टा वामटी थावन तांकां सुटका लाभतली, कित्याक तांच्यो बऱ्यो करण्यो तांचे सवे आसतल्यो. मरण म्हणल्यार आमच्या कश्टा वावटींतून आमकां कितें जाता ती सुटका मुगाळ भाव भयण्यानो. मागीर काम करूंक ना, मागीर दूख ना, मागीर पिडा ना, मागीर भिरांत ना, मागीर आमकां कोणी दुस्मान ना. कश्टा वावटी जावन सुटका कोणाक नाका, म्हाका जायची. आनी कोणा तें मरण पावलेली भागी? कित्याक म्हळ्यार पळया, थोडीं उतार प्रायेवरी मरण पावतात वय मू, आनी थोडीं आमाल पिवणे ड्रग्स पिवनय मरण पावतात, थोडीं एक्सिडेंटा वरवीं मरण पावतात, थोडीं सुसायड करतात. मात्र न्ही थोड्यांक पोलीस खुद्द एनकावंटर करतात. हें पुरा मरण न्ही. सोम्यांक वळखून ताचेर भावार्थ दवरून ताच्या त्या बलिदानाचेर विश्वास दवरून कोण जियेल्यांत तसली मनशां मरण पावल्ली. काली पाद्र्याबान सांगलें, आजी पाद्र्याबान सांगलें, जेजू क्रिस्त क्रिस्तांवांचो देव न्हय म्हणून. कोणाचो देव? ताका वळखून ताचेर विश्वास दवरला, ताचेर भावार्थ दवरला, ताचे खातीर कोण जियेवन आसात तो तांचो देव म्हणून. सगळ्यांचो देव न्हय. देखून उपदेशक थंय परत परत सांगता, येदोळ पर्यंत कोण जल्मोंक ना तो भागी, आनी कोण मरण पावला तोय भागी. पूण कोण आतां जल्मोन जिवन आसा पळय ताका कश्ट आसात गिनात. आमकां दूख आसा गिना, खंत बेजार आसा ना. हांगा मात्र शेळ जाली, ताप आयलो, कोंकली आयली, पेंगाड दूख, बसोंक जायना, उठोवंक जायना. थंय गेल्यार हें पुरा कांय बिलकुल ना. हें तूं पुरा सुटका मरण म्हणल्यार. हें आमकां इतलें पुरा जाणा जाल्यार आतां तुमी सांगूंक आसात, देवा आपय म्हाका पुरो नाका म्हणून. पळया, एक गुजरातांत क्रिस्तांवांची घोव आनी बायल जैलांत आसात.
कित्या खातीर जाणात की जैलांत आसात तांकां काजार जावन 12 वर्सां जालीं भुरग्यांचें देणें नातलें. ती एका मंत्रवादी लागीं गेली, आमकां भुरग्याचें देणें ना कितें करी म्हूण विचारूंक गेली. ताणें कितें म्हणलें मंत्रवादीन, तुमी 7 भुरग्यांचो जीव काडिचे ते जाल्यार तुमकां भुरगें जाता म्हणलें. आनी ताजें उतार आयकून आनी 2 भुरग्यांचो जीव काण जालो 2 वर्सां भितरल्याचो. 3ऱ्या भुरग्याचो जीव काडटाना पुलिसांच्या हातान ते शिरकाली. तो मंत्रवादी हांकां सांगून तो ताजें काम करनासलो. मोगाळ भावा भयण्यानो, आज आमी कोणाचो जीव काडला अशे संवसाराचे गुलामपणांत आमी भागीदार जाल्यान जाल्यार आमी मरण पावन कांय आमकां फायदो आसचो ना, कांय आमकां फायदो आसचो ना. आमी सोम्याक वळखून बरी जिणी जिवन ह्या कुडींत बऱ्यो करण्यो आदार जियेला जाल्यार आमकां फायदो आसा. आनी ही कूड आमी देंवचाराच्या अधीन दिला, देंवचाराची कामां केल्यांत, ह्या कुडींत देंवचाराक महिमा दिवची कामां जाल्यांत जाल्यार आमी मरण कांय फायदो ना, आमी थंयच आसतले. बिडी सिगरेट आमाल पिवणें कितलें पिये नाकात म्हळ्यार आयकना लोक. आनी असलें मरण कांय फायदो मागीर कांय फायदो ना. एकलो घोव बायलां घोव बायल भुरगीं न्हिदोन आसली. न्हिदोन आसले कडेन ताका एकल्याक सोपान पडलें. घोवाक सोपान कितें पडलें जाणात की, तो सर्गार गेला सोपणांत. खंय गेला? सर्गार गेला. आनी कानांत बेडी आसा तेज्या. आतां कानांत बेडी आसा, सर्गार तो उजो सोदता आसा बेडी पेटोवंक. उजो आसा गी म्हणून बाबा भयणी उजो, सर्गार उजो आसाय. उजो मेळना ताका, खंय गेल्यार बेडी पेटोवंक जायना. एकल्यान मागीर सांगलें, अळे कुशीन कोंड आसा, थंय कितें आसा तुका? उजो आसा आनी बिडी पेटोवं येता म्हटलें. आनी अशें कोंडा लागीं अशें वेतान ते कोंडाचो उजो आनी तो धग पळोवन आसा पळया, ताणें बोग घालूंक सुरू केली. नाका नाका म्हाका बिडी नाका, म्हाका बिडी नाका, ही बिडी म्हाका कोंडा व्हरता, ही बिडी म्हाका कोंडा व्हरता, ही बिडी नाका म्हण बोब घालतना बायलेन एक खोंट घाली कुशीन. सगळो दीस बिडी ओडताय, खोंकली काडताय आनी कानाक बिडी दोर न्हिदताय. आतां बिडी नाका म्हणटाय, एक खोंट घाली तिणें. बिडी खंय व्हरता तुका? सिगरेट खंय व्हरता तुका? 3 इंचाची बिडी 100 फिटाच्या मनशाक गुलाम करून दवरता. 3 इंचाचे सिगरेट 100 फीट मनशाच्या ताका गुलाम करून दवरता. आनी तुका त्याच गुलामपणान दवरतेली. बिडी सिगरेट ओडतलो केन्नाय सर्गार वसाना. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, मरण सगळें पावतात, कांय फायदो ना. सोम्याक वळखून ताजेर विश्वास दवरून ताज्या महिमेंत भागीदार जावन आमी मरण पावता जाल्यार खंडीत आमकां बरेंपण आसा, खंडीत आमकां बरेंपण आसा. देखून देवाचें उतर म्हणटा, सोम्यांत आमी बरें आदारी जे. परत एपडी आयका, 3 सक्ती आहात तेतूं. परत वाच. तवळ सर्गीतान म्हाका एक ताळो आयकलो. ताणें अशें म्हणलें, इतले बरे सोम्या थंय मरण पावलेले बागी. तितल्यार आत्म्यान म्हणलें, वय तांच्या कश्टा वावटींत हांव तांकां सुटका लाभतली, कित्याक तांच्यो बऱ्यो करण्यो तांचे सवे आसतल्यो. कितें करीचे आमी? बऱ्यो करण्यो आदारीचे, बरें करीचे. आमी कितलें बरें करता पळया, आमकां तितलेंच बरें सोम्यांतून पाटी मेळटलें, आमकां सोमी तो पाटीन दितलो. कितें करीचे? आमी कितलें बरें करीचे. कितले दीस आसात. काली पाद्र्याबान कालच्या शिकवण्यात तांच्या सांगलें, हांव म्हयने बाकी आसात म्हणना, दीस म्हणटा. म्हणलें वय मू, आज वर्सां म्हयने आमी मेजूंक जायना, खाली दिसच मेजयेत. कितें जाता म्हण सांगूंक जायना, कितले दीस म्हूण सांगूंक जायना. कितें करीचे आमी? बरें करीचे. कोण कितेंय करूं दी मोगाळ भावा भयण्यानो, कोण कितेंय सांगून दीत, कोण तांचें कितेंय करूं दीत, आमकां अवकाश मेळ्ळा कितें करूंक? बरें करूंक. आमी बरें करया, बरें आदारया. आनी ह्या कश्टा दुखांतून आमकां सुटका मेळटली. सोम्यांत आमी मरण पावतना आमी सोम्या सांगता जियेतल्या. सगळें बरें करया. पळया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 58 आमी आयकुया कितें म्हणटा. थंय पळया कितें म्हणटा. देखून सांग पावलो कितें म्हणटा पळया. देखून भावानो आनी भयण्यानो, थीर रावा, दंडळ नाकात. सर काळी सोम्याच्या कामाक लबदून रावा. सर्व काळी सोम्यांच्या कामाक लबदून रावा. सोम्या थंय रावून तुमी करता ती वावंट केदींच व्यर्थ जावची ना म्हूण जाणा जाया. तुमी सोम्यां थंय रावून वावंट काडटात, वावर करतात, तें केदींच व्यर्थ म्हणल्यार तें इनाम नासतना, प्रायज नासतना
वसाना मोगाळ भावबडीनो लब दोन रावा म्हणटा वय मो आतां लब दोनचें म्हळ्यार कितें तातूंत गुलाम जावचें आतां थोडे आमी म्हणटा न्ही की बिडयेक इतलो लब जाला की ह्या सोऱ्याक इतलो लब जाला की तशें आमकां कितें म्हणा कोणें सांगता ह्या सोम्याक ह्यो इतलो लब जाला की सोम्याच्या सेवेक इतलो लब जाला की ह्या सोम्याच्या महिमेक इतलो लब जाला की अशें नांव तुका न्ही म्हाका पडायचें अशें पडायचें आतां पळया तुमी थोडी 3 दीस जावन हांगा आसात वय मू थोडी 2 दीस जावन तुमी आसात वय मू थोडी 1 दीस जावन तुमी आसात वय मू पयशिल्ल्या गांवांत तुमी आयल्यात वय मू मोगाळ भवा भयणीनो हें तुमचें काम हें तुमची सेवा व्यर्थ जायना म्हणटा ह्या बऱ्या कामाचो प्रतिफळ तुका आनी म्हाका आसा हें केन्नाय व्यर्थ जायना हें केदाळाय पुकसाटे वचना केन्नाय जे सोम्यान ताच्या सुवातेन सांगला न्ही की तुमी सोम्यांचो सेवक म्हणून एक कॉप कोणाक उदक दितात जाल्यार ताचें प्रतिफळ केन्नाय चुकचें ना केन्नाय उणें जावचें ना आतां चिंता तुमी 3 दीस खंय म्हणी भोंवंक गेल्यात म्हण चिंता बऱ्या जाग्यार हें बरो भोंवचो प्लेस भोंवंक गेल्यात म्हण चिंता तुमकां इतली जाणवाय इतलें गिन्यान इतली समजणी इतलें धैर्य मेळटा आसलें गी ना इल्लो दुडू खर्चात आसलो बदलाक आनी फाटी येतना तुमी खंतीन मुस्कारा पोंदा घालन तकलो सकल्या घालन जालें न्ही पुरो जाला पयशे गेले पुरा गेले तशें ते आसल्यात पूण 3 दीस हांगा हें उतार आयकून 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 कसलो संतोश वयगी न्ही कसलें शांत समाधान वयगी न्ही आतां खंयसरी तुमी रेतेरेक वेतात इगर्जेक वेतात या मागण्या आसल्या लेगीत वेतात ते पवित्रत्मा आसा वय मू वयगी न्ही आतां आमी मागण्याक जमती गेल्यार कितें करता हे पवित्र आत्मा आवो आवो म्हणा पळयतात तुमी फिल्माक वसा फिल्मान कितें म्हणटात कबूतर जा जा पळया कितले फरक पळया हां तुमी देवाच्या जमती घेतना पवित्र आत्मा आवो आवो म्हणटात आनी तुमी फिल्माक वेतना कबूतर जावो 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 मेरे से दूर जाओ हे उतार आयकतना ही सुवार्थ आयकतना हडोली आमी आयकला पाद्र्याबान सांगला तो आत्मो तुमचे सोबे आसा आसलो कितें जाता आणकी जिवाळ जाता उर्बेस्त जाता निद्रेस्त जायना तो उर्बेस्त जाता जिवाळ जाता विक्रम ब्रदरान कशें सांगलां सकाळी वय मू कितें जायचें आमी उर्बेस्त जायचे जिवाळ जायचे पण आमी आयकोव्या बरें आदारल्याक प्रतिफळ आसा म्हणटा मेल्या उपरांत न्ही जी येतनाच देव दिता आमकां हेब्रेवांक बरयलें 15:14 वेळ आमी आयकोव्या Hebrew chapter 6 verse 10 वाच देव काही अनित्यवंत नाही अनित्यवंत नाही तुम्ही केल्लो वावर आणि देवाच्या लोकां खातीर तुम्ही आधी केल्या आणि आता करतात ते सेवे मुखांतर तांचे थंय दाखयल्लो मोग देव केदींच विसरचो ना पळया न्ही की देवान म्हणलां हांव केदींच विसराना तुमी दाखयला मोग कोणाक देवाच्या लोकां खातीर देवाच्या भुरग्यां खातीर पळया कोण देवाचो मात्र मोग करता पळया तो केन्नाच सर्गार वचना पूण देवाचो मोग आनी देवाच्या भुरग्यांचो मोग करता पळया देवाच्या लोकांचो मोग करता पळया तांकां मात्र सर्ग आसा मोगाळ भाव भयणानो खाली देव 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 म्हण आसा पळया तो केन्नाच सर्गार वेचना कित्याक देवान कितें सांगलां जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तुवें तुज्या पेलाचो मोग करीजे रुतान कितें म्हणलें आपल्या सासूमाईक नावमीक म्हजो देव तुजो देव तुजो लोक म्हजो लोक तुजो देव म्हजो देव पळया देवाच्या लोकां खातीर एक कदेल कोणेंय दवरलां ताकाय देव विसराना देवाच्या लोकां खातीर एक मायका कोणें लायला ताकाय देव विसराना देवाच्या लोकां खातीर एक ग्लास उदक कोणें हाडून दवरलां ताकाय देव विसराना कितें एक ल्हानशी सेवा तुवें देवाच्या लोकां खातीर केली देव विसराना पळया हांगा कुटुंबाक पयलें स्थान दिवना तुजी फॅमिली फस्ट की देवाचो लोक फस्ट देवाचो लोक फस्ट तुजें कुटुंब सेकंड तुजी फॅमिली सेकंड बरें करताय पयलें देवाच्या लोकां खातीर कर मागीर तुज्या खातीर तुज्या कुटुंबा खातीर कर पळया आशिर्वाद जोडची वाट कशी देवान उक्ती करता ह्या कुडींत आमी आसतना कितली आशिर्वाद जोडची वाट आमी उक्ती करून दवरला देवान देवाच्या लोकां खातीर कितेंय तूं करता हांव आतां उतार दिवन आसा ओ भाऊ वाचून आसा तुमी आयकून आसात हें आशिर्वाद देव केन्नाय विसराना मोगाळ भाव भयणानो ह्या वरवीं आमी जायतें जोडता जायतें आमी आपणायता देवाचो आमकां तें कळीत जायना देव विश्वासी वय मो हांव तो विश्वासी
देखून कोणाय लेगी कितें चूक जाली आमी कितें करीचे त्या कुडले बक्षीचे आमी रागार रावचे न्हय त्या कुडले विसराचे आमी रागार रावचे न्हय आनी कोणी आमकां दुखयलां तांकांय आमी बरें करया कोणी आमचो द्वेश केला तांकांय आमी बरें करया कोणी आमकां पसंत करिनात तांकांय आमी बरें करया मोगळ बाबडीनो देव विसरता की ना तुज्या दुस्मनाचो मोग केल्याक आनी चड मोगळ बाबडीनो देव आतां आमी जोडून घेतले हांव एक पटी घोव बायल जेवंक बसली सांगाता जेवतना घोवाक एक शितांत फातर मेळ्ळो खडक साबलो राग आयलो ताका साबलो म्हणून आनी बायलेक सांगलें देवान इतले व्हडले 2 दोळे दिल्यात तुका दिसनात गो काडूंक फातर म्हणटना बायलेन कितें म्हणाचे चूक जाली सैबा माफ कर नेक्स्ट पटी पळयता म्हूण सांगचे वय मू ताच्या बदलाक तिणें कितें म्हटलें तुका देवान 32 दांत दिवना ते चाबोंक जायनाय पुरा चापता येते तेवढे दोंगळ्यो येता फातर चाबोंक जायनाय कितें करीचे आमी बरें करीचे आमी बक्षीचे कितेंय चूक जाला बक्षया बरें करा देवाच्या लोकां खातीर देवाच्या भुरग्यां खातीर देवाच्या भाव भयण्यां खातीर मोगळ भावभयणीनो आमी बरें करया कितलें बरें करतात ह्या कुडींत आसता पर्यंत आमकां अवकाश आसा मागीर अवकाश ना देवाच्या लोकां खातीर बसतानाय उडतानाय हांव कशें येवन बसलां आनी एक भावान आनी एक भयणीन येवन बसाची तितल्या जागृतकायेन तितल्या सत्रायेन मोगळ भावा भयण्यानो आमी देवाची सेवा करतना लोकांचो मोग करतना आमी ह्या कुडीन सगळें बरेंपण आदारता हे सगळें बरेंपण आदारूंक तुका म्हाका ही कूड दिला आसता पर्यंत आमी बरेंपण आदारीत मागीर आमकां आदारूंक चान्स ना त्या ग्रेस्त मनशा बरी कित्याक कितें तूं करताय तें तूं लुंवताय आनी वमताय म्हणटा कुडींत आसतना आमी आयकुया गलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 8 वास बाबा गलतकारांक बरयलें 15 वर्स 8वी वळ वास गलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 8 मनीस वमता तेंचो तो लोंवतलो जो कोण आपल्या कुडींत वमता तो कुडींतावन कुसाड्याचें पीक लोंवतलो पूण जो कोण आपल्या आत्म्यान वमता तो ससनाच्या जिविताचे पीक लोंवतलो आतां कुडींत वमता तो कितें करता कुसाड्याचें पीक लिखता वय लुंवता वय मग राग मोसोर गर्व क्रोध हट तुज्या कुडींत आसा ते कुसाड्याचे पीक तुमी लिखतेल्यात मागीर लुंवतेल्यात पूण आत्म्याचे आमी कितें वमता आत्म्यांत आमी वमता जाल्यार रय मग आत्मा आतां कुडींत आत्म्यांत आमी स्तुती मागणें अरदान देव भिरांत हें पुरो आमी आसा जाल्यार आमी निमाणें कितें लुंवतेले हांव आमी जिवीत लुंवतेले हांव जिवीत मोगळ भावभयणीनो ससनाचें जिवीत आमी लुंवतेले हांव दोनांचे पोळ आसा न्ही की आसा की ना जैसी करनी वैसी भरनी हिंदेंत जैसा करोगे वैसा भरोगे एक पावटी माय आनी सून आसली सासू मायन सांगलें 12 वरार अळे गो पुता इल्लें वाड गो म्हाका भूक लागला म्हणलें सुनेक म्हातारी खंयची बुड्डी साली खातीये अख्खी दिन पुरा दिन खातीये मरती नाही म्हातारी खंयची मोरा नाही खाताय सगळो दीस खाताय कितलें खाताय म्हणून सांगून एक करपाल्ली भाकरी आनी इतली पातळ दाळ की एक कोणवर एक दाळ ना तांतू हाण दिली म्हातारेक करपाल्ली भाकरी आनी पातळ दाळ एक दाळीचो खण मेळना म्हातारी बरी हांसून खाते आसा हांसून खाताना सुनेक भारी टेन्शन जालें न्ही माय तुका हांवें इतले गाळी दिले शिराप घालो तुका अपमान केलो मर्यादा काडली मात न्ही करपाल्ली इंगळ्या बरेली भाकरी दिला दाळीचें खाली उदक दिला जाल्यार तूं हसताय गाळी दिवच्या बदलाक म्हणटाना पुता कित्याक हसता की म्हणल्यार तुज्या बरी हांवें एक दीस ह्या घरांत सून जावन आयिल्ली बारी सोबीत आसली म्हज्या जोडच्या घोवाक हांवें मोठी भितर घेतिल्लें पुरा अधिकार हांवें हातांत घेतिल्लो आनी म्हज्या मायक हांव अशींच करतेली गाळी दितेली शिराप घालतेली उरलेलें करपाल्लें दितेली आनी तिणें म्हाका एक दीस सांगलें तुकाय भुरगीं आसात तुकाय एक सून येतलें तुवें म्हाका कितें केलाय तें पाटी तुका मेळटलें सासूमायची उतरां म्हाका उगडास येतात आनी आज हांसून आसा हांव तुमकां आतां रडोंक येता की हांसूंक येता कितें दिताय तूप दी बरी बाला तिका सेवा कर तिचो मोग कर तुज्या सुनेंत हांव तुज्या भुरग्यांत हांव तुका पाटी मेळटलें कितें तूं दिताय तेंचो तुका मेळटा कितें तूं वमताय तेंचो तूं लुंवताय देव नितीवंत वैगी न्ही तो नितीवंत 100% नितीवंत हांव म्हजो दाखलो तुमकां दिता हांवें कितें अन्याय अधर्म म्हज्या जिवितांत केल्लें पळया तें पुरो हांवें लुवलां आनी कितें हांवें बरेंपण केल्लें पळया तेंय हांवें पुरा लुवलां कित्याक देव कोणाचेच बाकी
सकाळी केल्लें दनपारा भितर तो पाटीन दिता, दनपारा केल्यार सांजे भितर तो पाटीन दिता देव. आयच्या फाल्यांक तो बाकी दवरिना. हांवें अन्याय अधर्म केल्लो पुरा लुवला, तशेंच हांवें बरेंपण ओंपुल्लें पुरा म्हज्या जिवितांत हांवें लुवलां. आनी देव कितलो नितीवंत गी म्हणल्यार आयच्या वाचपान तुमी आयकलां. देव पक्षपाती गी न्हय, आयच्या वाचपान तुमी आयकलां वय मू. एक तुवें बरेंपण केलाय, तूं हांगा येवन बसलाय, देव ताजें इनाम दिन आसतना रावना मगळ भावा भयणानो. तूं कितें वमताय तें तूं लुवताय, कितें तूं हेरांक दिताय तें तुका पाटी येता. बॉल आमी वण्टीक मारता वय मुखार वता की पाटी येता, खंय मारला थंयच तो पाटी येता. देव नितीवंत, तो पक्षपाती न्हय. हर एका रितीन तो नितीवंत, हर एका रितीन तो बरें करता मगळ बाबडीनो. आज तुका आनी म्हाका बरें ओंपूंक ताणें हाडलां, बरें लुवंक ताणें हाडलां. कितें करूंक हाडलां? बरें ओंपूंक ताणें हाडलां आनी बरें लुवंक ताणें हाडलां. अत्म्यांत ओंपा, स्तुती करा, अर्गां दिया, महिमा दिया, विश्वासी रावा आनी जिवीत सास्तांचें जिवीत आमी लुवून तेलें. एकल्या परस एकलो पयलो जाया म्हणटा सांग पावलो. बरें आदारच्यान बरें करच्यान मगळ भाव भयणानो. कित्याक इनाम जोडूंक आमी एकल्या परस एकली आमी पयलीं आनी मुखार जातेले. देखून मुखार आमी आयकुया कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र वस्वर 5 ओळ 7-9. ह्या कुडींत आमी आसता पर्यंत आमी देवातून पयस आसा म्हणटा देवाची उदारच वाचून काड बाबा. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5 वर्स 6 to 9 वाच. ह्या पासत आमी सदांच धैर्यान जियेता. आमी धैर्यान जियेता. आमी कुडींत वस्ती करीसर सम्यात थावन पयस आसा म्हूण आमी जाणाव. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, बगर भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आमचे धैर्य विशेष देखून आमचे हे कुडीचे बिडार सोन सोम्याच्या घरा वचून रावचे बरें म्हूण म्हाका आमकां दिसता. देखून आमी सोम्या सवे आसूं वा ताजे थावन पयस आसूं, ताका मानून चलचो आमचो एकच उद्देश. कसलो उद्देश? ताका मानवन चलचो एकच उद्देश आनी कांयच उद्देश ना कुडींत आसता पर्यंत म्हणटा सांग पावलो. आमी कुडींत आसता पर्यंत आमी देवातावन पयस आसा. ही कूड सोडतच आमी देवा सवें कितें जातले? आमी एक जातले मगळ भाव भयणानो. ह्यो श्वास दिल्ल्या देवाची फाटी वेतलो, आत्म दिल्ल्या देवाची तो फाटी वेतलो, आमी ताजी थंय एक जातले. देखून ह्या कुडींत आसा सर आमी देवातावन पयस आसन जाल्यार ताका महिमा दिवंक जाता की जायना, ताका अर्गां दिवंक जाता की जायना, ताका स्तुती करूंक जाता की जायना. ह्या कुडींत आसतना आमी लागीं आसांक गिना. उडोली पाद्र्याबान तांच्या शिकवण्यान सांगलें कुडीच्या वटण्याक आमी मरता, ह्या संवसाराक आमी मरता, आमचें रुपांतर जाता वय मू. आनी रुपांतर जाताना आमकां सवें जिवें नवें पवित्र बली जावन ताका समर्पण दिताना आमी ताजे सवें जियेत हांगासरी. देखून आमी परतून आयकुया आपलें बरें करतना आमी सोम्या सवेंच जियेतले आनी आसतले म्हणटा. तेसलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र वस्वर 4 ओळ 17 आनी 18 आमी आयकुया. 1 तेसलोनिका चॅप्टर 4 वर्स 17 आनी 18 वाच. उपरांत आमकां तवळ पर्यंत जिवंत उरलेल्यांक तांचे सांगाता अंतराळार क्रिस्ताक मेळोवंक कुपांचेर उखल व्हरतले. आज आमी आयकलां कुपां विशयांत वय मू. पाद्र्याबान आमकां गुंडायेन ते कशें कुपां दावन कुपां बराबर कुपां सोम्यांक आमकां उगडापें केलें त्याच कुपां बराबर. त्यानंतर आमी सदांच सोम्या सांगाता आसतले. आमी सदांच सोम्या सांगाता आसतले. देखून हे सांगून एकामेकाक बुजवण दिया. कितें करीचे आमी? पळया हॉस्पिटलांत तुमी पिडेस्तांक पळोवंक वेतात वय मू. कोणी पिडेंत आसात, मरणाच्या तनीर आसात जाल्यार तुवें कितें करीचे? हें सांगाची भिये नाका, तूं देवाक वळखालाय मू. तूं कोणा सांगता आसतले? सोम्याक वळखाले न्ही, तूं सोम्या सांगा आसतले. बाबा भिये नाका, भयणी भिये नाका, धैर्य घे. आमी ह्या संवसारांत परमनंट न्हय, आमी हांगा यात्रीक, आमी हांगा पळयणारे. आमी थंय शाश्वत. ये कच्चा घर है वो पक्का घर है. हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलें हांवें आयकलां. आमचे भयण शारान आसा, ताजो अंकल पिडेंत आसलो, हॉस्पिटलांत आसलो. आनी त्या वेळार ती आंटी, शरणाची आंटी म्हळ्यार तांची अंकलाची बायल इले रडोन आसतना शरणाच्या अंकलान सांगलें उतरां, भिये नाका, रडा नाका, हांव तयार आसा. कितें आसा? भिये नाका, रडा नाका, हांव तयार आसा. आमी तयार आसा जाल्यार आमी भिवची गरज बिलकूल ना. पूण तुजी कूड देवसाराची कामां करूंक दिलाय जाल्यार तुवें भियाजे. कित्याक तो खंय आसा, आमी थंय आसची ना. परत्यान 17वी ओळ वाच. कुडींत देवचाराची कामां, काळोखाची कामां जातात जाल्यार ऐका.
उपरांत हा. आमकां तवळ पर्यंत जिवंत उरलेल्या तेवळपर्यंत जिवंत उरलेल्यांक तांच्या सांगाता हा. अंतराळार क्रिस्ताक मेळोवंक क्रिस्ताक मेळोवंक कुपांचेर उखल व्हरतले कोण क्रिस्ता सांगत आसात ताका वळखून महिमा दिता तांकां उखलून व्हरतले पुरा जाणां की न्हय त्यानंतर हा. आमी सदांच सोम्या सांगाता आसतल्या ताज्या सांगता जियेल्ले ताज्या सांगत आसतले कोणे कूड देंवचाराच्या अधीन केला ते ताज्या सवे जिवचे नान मोगाळ भाव भयण्यानो सतान नितीन प्रामाणीकपणान तूं आनी हांव जियेला जाल्यार आमी भिवची गरज बिलकुल ना दाखल्या खातीर आतां गव्हर्मेंट सर्वेंट आसात वय मू गव्हर्मेंट कामांत आसतात थोडे आतां पुरो जाणांक शिकाप आसता की गव्हर्मेंट कामांत आसल्ल्यांक ना थोड्यांक शिकाप आसना आतां शिकाप ना जाल्यार तांकां रिटायरमेंट जाताना इन्क्रिमेंट मेळटा वय मू तांचे पुरा सर्वीस मेळटा आतां कोणें काम केलां म्हाका रिटायर्ड जाताना इल्ले पयशे सारके दितात की दिनात की म्हाका लॅक येना म्हणून आनी खंत करची गरज आसा की हाका शिकाप ना हाका लॅक येना पूण गव्हर्मेंटाक शिकाप आसा की ना लॅक येता की येना सारकें लॅक हाका दितात की दिनात दितात वय मू त्याच प्रमाणे ह्या संवसारांत तूं जियेतना प्रामाणीकपणान आनी नितीन जियेलाय जाल्यार सर्गींच्या राजान तुका सारकें लॅक देव करून दितलो आमचें इन्क्रिमेंट कितें बाकी आसा पळय मेळोवंक तें सारकें संपूर्ण कंप्लीट मेळटलें कांय भिवची गरज म्हाका कांय डावट ना देव सारकें मेजून दितलो म्हाका हां तुमकांय सारकें तो मेजून दितलो ताजी खुशी केल्यार ही कूड देंवचाराच्या अधीन तुमी करूं ना जाल्यार ह्या देंवचाराची कामां ह्या कुडींत जावनात जाल्यार आमकां प्रतिफळ आसा आमकां फायदो आसा आमकां लाभ आसा मोगाळ भावा भयण्यानो ताका वळखल्ल्यांक तो हांगाय सांगता थंय सांगता आमी हांगाय ताजे सवे थंय ताजे सवे पूण ताका आमी वळखूंक ना जाल्यार मोगाळ भावडीना तोय आमकां एक दीस वळखूंक सना म्हण तुमी आयकलां कोरिंदकारांक बरयलें दुसरें पत्र वचोर 5:10 वळून कुडींत केल्ल्या बऱ्या आनी खोट्या करण्याचें लॅक दिवंक आसा म्हणटा आमी देवाक 2 कोरिंथियन्स 5:10 वाच कुडीच्या जिवनांत केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामांचो केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामांचो प्रतिफळ आपणाक लाभचे खातीर आपणाक लाभचे खातीर हर एकल्यान देवाच्या नित्यासना हुजीर जरतेक उबे रावचे पडटले फिल्माची तिकेट घेवंक नाही जेवणाक वाटली घेवन उबे रावचें नाही खंय उबे रावंक पडटलें कित्या खातीर जडती कुडींत आसतना केल्ल्या बऱ्या आनी खोट्या कारणाचे प्रतिफळ आसा की ना बऱ्याक बरें वय मू खोट्याक बेजार करिनाकात कोणा म्हणे खबरो सांगची संवय आसा की कोणाकी ना तुमी देवाची भुरगीं तुमची नाका बायली विशय उलया आतां कोणाकी खबरो सांगची संवय आसा जाल्यार खबरो सांगतली कशी सांगतात पयलें येतात गोत्ता सागी तुका म्हणटात मागीर इशीन पळयतात वय मू मागीर इशीन पळयतात गोत्ता सागी इशीन पळयतात तिशीन पळयतात वय मू न्ही जाय की आमी गोत्ता सागी म्हणून इशीन तिशीन पळोवन वचो खंय पळयची वयर पळय पयलें आनी मुखार कोणी खबरो सांगतली आसात जाल्यार गोत्ता सागी अशें न्ही खंय पळया वयर पळया तो पळयता ताजे दोळे सूर्यप्रास 10,000 सूर्यप्रास चड आमी तिशीन इशीक मनशान मात्र पळयता वयर एकलो आसा म्हण आमकां विसरला मोगाळ भाव भयणानो आमकां हें विसरलां म्हज्या जिणयेंत केन्नाय खबरो करचें काम हांव करिना कित्याक म्हाका कळीत आसा वयर एकलो पळयता आनी कोणें कितें केलां ताजी नीत करतलो एकलो आसा तेंय म्हाका कळीत आसा कोणायचे खबरो म्हज्या जिणयेंत हांव करिना कित्याक खबरो केल्याचे म्हाका लॅक दिवंक एक दीस आसतले जिजून कितें म्हणलां ताज्या सुवार्थेन तुमी बायबल वाचला मू तुजो दोळो पत्का कारण जाता जाल्यार हात पत्का कारण जाता जाल्यार पांय पत्का कारण जाता जाल्यार अर्थ कितें सांगा कुड्डो ताका पसंद आसा लंगडो ताका पसंद आसा पुरा पसंद आसा पातकी ताका पसंद कुड्डो ताका पसंद आसा लंगडो ताका पसंद आसा अंधा काणा ताका पसंद आसा पूण पातकी ताका पसंद बिलकुल ना मोगाळ भाव भयणानो पातकी ताका पसंद ना कुड्डो जाल्याय बेरो जाल्याय हात पांय चलोवंक जायना कांय होट ना त्या माय बरी आमी इल्ले बागोवन बसल्यार कांय तोंदरे ना देवाक कांय अडकळ ना पूण मोगाळ भावा भयणानो आमी पातकी ही कूड पातकाच्या अधीन दिला देंवचाराच्या अधीन दिला जाल्यार देवाक ते सोंसाना ते प्रॉब्लेम आसात गिनात खंडीत प्रॉब्लेम आसात देखून मोगाळ भावा भयणीनो आमी पुरा लेख दिवंक आसा की ना हर एक लेख दिवंक आसा की ना सगळे लेख दिवंक आसा एक फावटी टिचरीन भुरग्याक सांगलें खंय लेक्का गणिता मॅथमॅटिक्स शिकयताना
अळे रे तुज्या बापायक हांव 5,000 रुपये दिता. 100 रुपये वाड म्हणल्यार इंट्रस्ट ताणें घाल म्हाका 5 म्हयन्यान पाटी दिजे. कितले पयशे दिता तुजो बापाय म्हणून. ताणें म्हणलें एकच एक पैसो तो दिना तुका. मास्टरान म्हणलें न्ही रे म्हजे लेक्का म्हजे गणिता म्हजे मॅथमॅटिक्स तुका कळीत जायना गी. हांव ताका 5,000 रुपये दिता. म्हयन्याक तो 100 रुपये वाड घाल म्हाका दिता. 5 म्हयन्यांनी कितल्यान हें तुका कळीत जायना गी म्हणटाना म्हाका तुजे लेक्का गणिता मॅथमॅटिक्स सगळें कळीत आसा पूण म्हजो बापाय कोण म्हण तुका कळीत ना. ताज्या जिणयेंत वाड सोड घेतले आसलोच तुका कोणाकी पाटी दिल्लो मनीस न्हय. इंट्रस्ट सोड कोणाकी दिवन ताका संवयच ना घेवनचे बुडका पॉकेटींत. तुमची सोय म्हणी तशी आसा गी. रीण घेतलें खेळ्ळें पाटी दिनातलें हर एकल्याक दिवंक आसा म्हणटा देवाचें उतर. रीण घेतलां खेळां कोणाकी मोस केला बक्षी नात म्हणलाय आसोनी दिनसना रावलाय तें तुका लॅक दिवंक पडटलें. मोगळ भावा भयणीनो शिवार्थ आयकोन शिकवण आयकोन घरा वचून मांद्री घाल न्हिदोन काय आमी जिवीत जोडिना. हें उतर जिवीत जाताना मात्र आमी जिवीत जोडता. हर एक ह्याच प्रमाणे आतां कितें बरें केलां आदार दिलाय कुमक केलाय तर त्या मापान तुका देव फाटीं दिता की दिना. खाली वायट केल्याक मात न्ही बरें केल्याक की आसा. तुमी येतात सुवार्थ आयकूंक येतात हेरांक आपोवन हाडटात हेरांक तुमी कुमक करतात या कितेंय जावल्लें तुमी काम करतात जाल्यार ताजें हर एकाचो प्रतिफळ आसा म्हणटा. हर एकाकी तो पाटीं दिता हर एकाकी तो बऱ्यान दिता. आमी कांय भिवची गरज ना. पूण कितें करचें थोड्या मनशांची संवय आसा पळया ही कूडी शाश्वत संवसार शाश्वत म्हूण चिंतात थोडीं जाणां. हांव ताज्या उपरांत कतार आसलो 10 वर्सां आनी कतार आसतना म्हजो थोडे इश्ट आमचे सांगाता काम करताले आसले. उडपीचो एकलो क्रिस्तांवांचोच उडपीचो. ताज्या तो म्हाका इल्लो क्लोज आसलो सांगात आमी काम करले क्लोज आसलो. एक दीस हांव ताज्या वेकेशनाक आयिल्लो तोय आसलो वेकेशनाक आयिल्लो. हांव मेळोंक ताज्या घरा गेलो. घरा वयताना बायल पयलें म्हाका मुखार मेळ्ळें डोरार. खंय आसा बाबा. न्हिदला म्हणलें तिणें. न्हिदला म्हणटाना इल्लें क्लोज आसलो देखून सीदा भितर गेलो बेडरुमाक. ब्लँकेट ओढून न्हिदला आनी त्या ब्लँकेटीचेर कितें बरयलां जाणात गी वेलकम टू कतार एअरवेज म्हूण बरयलां ब्लँकेटीचेर. अरे वेलकम टू कतार एअरवेज. हांव कतार आसलो आनी वय कतार आसलो आनी कतार एअरवेज वर्ल्डांत नंबर 1 फ्लायट. तातूंत ब्लँकेटी दितात म्हण ते घरा व्हरूंक न्ही ते तुवें यूज कर मागीर कितें करूंक आसा पाटी दिवंक आसात. आनी इयरफोन हेडफोन तुका कितें जाय कतार खावंक जेवंक पिवंक तुका कितलें जाय तितलें दितात मोगळ भोबडीन. आनी हांवें म्हणलें बाबा ही ब्लँकेट खंयची. वेलकम टू कतार एअरवेज हांगा खंय कतार एअरवेज तुवें घालाय म्हणटाना न्ही ती कतार फ्लायटांत हांवें येताना दितात न्ही हांवें दितात न्ही घेवन येयलाय वय कितले हाडलाय ते 10 हाडला 10 वेकेशनां जालां. आनी मोगळ भावा भयणीनो सतुतार देव आयकता तुमी पळोवना जाल्यार कतार 10 वर्सांत 15 फावटी अप एंड डावन केलां. कतार एअरवेजांत एकच एक ब्लँकेट एकच एक इयरफोन एकच एक हेडफोन हे तांची खंयचीच वस्त हाडूं ना. कित्याक ह्या पाद्र्याबान म्हाका त्या वस्ते रितींत 23 वर्सां पयलें पाद्र्याबान म्हाका उतार दिला तुज्या कुडींत करच्या हर एका करण्याचें लॅक तुवें दिवंक आसा. आमी हाजे पयलें सांगलां कतार हांव स्टोर किपर जावन आसलो. हांवें 10 वर्सां काम करची गरज नासली. 2 वर्सां भितर हांवें करोडपती जावन पाटी येत आसलें. तितल्या $1 मिलियन सामान आमच्या स्टोरांत आसलो शिपयार्डांत. जायते जाण चोरन पयशे करून घेवन गेले पूण हांव त्या प्रामाणीकपणांत आसलो. आज पर्यंत देवान म्हाका सोडूं ना सांडूं ना. तुवें उलो मारच्या पयलें हांव तुका जाप दितां तूं उलोवन आसतनाच हांव तुका आयकता म्हणून आज पर्यंत देव म्हाका विश्वास रावला म्हज्या सत्यवंत जिणयेक मोगळ बाबडीनो. खंयच्याय गरजेंत खंयच्याय पिडेंत खंयच्याय कश्टान म्हाका देवान सोडूं ना. त्या नितीवंतपणांत जियेतना देव आमच्या आदाराक आसा. तुमी आमच्या इंडियांत बॉम्बे सेंट्रल रेल्वे आसा वय मू त्या सेंट्रल रेल्वे ट्रेनीर पयले ब्लँकेट दितले. आतां तेणी ब्लँकेट दिवची बंद केला. कित्याक सांगा. तुमी कोणाच्या घरांत तुमच्या सैऱ्यांच्या घरा बंबई वसा कोणी तुमचे सैरे न्हिदल्यात जाल्यार तुमकां वाचूंक मेळटलें सेंट्रल रेल्वे में आपका स्वागत है. सेंट्रल रेल्वे में आपका कित्याक ती ब्लँकेट खंय आसा पॅसेंजराच्या घरा आसा. कशें गव्हर्मेंट उद्धार जायत कशें ट्रेनी उद्धार जातीत. कित्याक आमच्या इंडियांतले कंपनी पुरो बंद पडोवंक कारण कितें अशें लूटमार. पळया
कित्याक ह्या इंडिया गांवचो लोक ग्रेस्त जायना ही चोरची बूद चोरची संवय मोगाळ बाबा भयण्यानो. हांवें पडी सांगलें न्ही एका शिकवणेंत रशियान जपानान अमेरिकान पडी सांगाता मेळून चोरांक धर काडचें मिशन काडलें खंय चोरांक धरचें. अमेरिकान दवरलें 1 वराक 300 पडले चोर. रशियान दवरलें 1 वराक 400 चोर पडले. मागीर लास्टाक इंडियान दवरया म्हणून इंडियान धाडलें 1 वरा भितर मिशनच ना. थंय पुरा पयशे चोरचे ATM नंबर हॅक करचे हांगा पुरा मिशनच हॅक. कितें वाचल्ली बाबा केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामांचो प्रतिफळ आपणाक लाभचे खातीर हरेकल्यान देवाच्या नित्यासना होजेर जरतेक उबे रावचे पडटले. कितल्या जाणांचे तिशिले पडले नार लिशीन घालाय कितल्या जाणांचे सत्रे लिपोवन दवरलाय कितल्या जाणांचे वाणो काडलाय पुरा लॅक दिवंक आसा. सगळें लॅक दिवंक आसा मोगाळ भाव भयणीनो. कोणच चुकोवन देवाच्या हातांत वचोंक साध्य ना. सगळें लॅक दिवंक आसा. कित्याक कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र वस्वर 3:25 ओळ देव पक्षपाती न्हय म्हणटा. पळया कोलोसे चॅप्टर 3:25 वाच. पूण वायट आदारता ताका फावो ती शिक्षा मेळटलीच. कोणी वायट आदारता जाल्यार ताका फावो ती शिक्षा मेळटलीच. हांतू कसलोच पक्षपात आसचो ना. हांतू कसलोच पक्षपात आसचो ना मोगाळ भावा भयण्यानो. देव पक्षपाती न्हय. बरें आदारल्याक बऱ्यांतो दितलो आनी कोणेंय देवचाराक ताची कूड दिला देवचाराची कामां केल्यांत जाल्यार ताजेय लेख ताका दिवंक पडटले मोगाळ भाव भयण्यानो. देव पक्षपाती न्ही. एंड्रू हांगा शिकोवन दिला बरें जोग सांगलात दाखले दिल्यात म्हाका म्हाका बगसूंचो ना. तो नितीवंत तो म्हजी थंय पक्षपात करिना. म्हजेय लेख हांवें दिवंक आसा. आतां हांवें तुमकां कितें सांगलें पुरा ताणें आयकलां. सगळ्यां ताणें आयकलां. हांवें सांगलें न्ही की स्टोर किपर जावन आसलो 2 वर्सां भितर ₹1 करोड हांवें जोडी येत आसले पूण जोडूं ना. हें म्हज्या देवान आयकलें बरें केलें हांवें. आनी त्या कतारच्या त्या कंपनीक हांवें कितले लुटल्यार कांय फरक पडना तितलें आसलें तांच्या लागीं. पूण म्हाका कळीत आसा हांवें लॅक दिवंक हें आमकां कळीत आसूं न्ही मोगाळ भाव भयणीनो. वायट केल्यार आमकां उज्याक केस्तीक हें कोणाक धाडटले पूण बरें केल्यार खंयसर बापाच्या उजव्याक जेजू आसा थंयसर आमी सदांकाळ जियोंक आसा मोगाळ भाव भयण्यानो. केदळा क्रिस्ता थंय क्रिस्ताक वळखून बरें आदारतना ह्या कुडींत बरें आदारतना आमी जियेतले. आतां चित दिवन आयका हो कूड म्हणलेली तंबू म्हणटा पावलू आनी हो तंबू मरणाच्या अधीन आमी सोडूंक आसा म्हणटा. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:1-5 वाचून काड. कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र वस्वर 5 1 ते 5 वाचून काड. संवसारी आसा ते आमचे बिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू. तंबू म्हळ्यार समजता मू कितें. तंबू म्हळ्यार आरबेंत खेमा म्हणटात ते आरबी वचून तंबू घालतात. हें तंबू म्हळ्यार परमनंट न्ही कितें टेम्पररी. एक खेमा टेम्पररी गरमेच्या दिसांनी मात्र. तशेंच तंबू म्हळ्यार एक टेम्पररी घर तुका थोड्या दिसांक. मुखार मोडूंक गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदिनातलो ससनाचो निवास आमकां सरकार तयार आसा म्हूण आमी जाणाव. ह्या बिडारांत आसतना आमी सुस्कार सोण आसाव. बिडारांत आसतना आमकां सुस्कार रडणें दूख. कित्याक आमचो सर्गींचो निवास नेसना बरी आमच्या पोरण्या बिडारा वयर घालूंक आमी चड आनी चड आत्रेकताव. ह्या प्रमाणे नेसल्यार आमी विणगी पडची नाव. ह्या कुडीच्या तंबांत आसतना आमी सुस्कारताव आनी खंत उस्क्यान भरून आसाव. तरी पूण आमकां आमची कूण विणगी केल्ली पळोवंक नाका. बगर आमचे वयर नवें नेसण न्हेसून जे कितें मरणादीक आसा ते जिवितांत ग्रासिजे म्हणलीच आमची आशा. पळया जें कितें आतां आसा तें मरणादीक वय मू एकूण मरणादीक पूण ती जिवितांत ग्रासूंक आमकां अवकाश आसा की ना. आमकां अवकाश आसा मोगाळ भाव भयणीनो. आनी कालच्या शिकवणेंत ते बाबा रिक्सानान सांगलां तुमी आयकलां. कितें आयकलां देव दुसरें खंयचेंच पळयना. आमचे रिती रिवाज आमी कितें केलें तें पुरा पळयना. बायली भक्त तो पळयना. 2 संगती तो पळयता. एक भिरांत आनी एक मोग वय मू. एक देवाची भिरांत कितली आसा तें तो पळयता आनी देवाच्या लोकांचो मोग तुका आनी म्हाका कितलें आसा हे 2 करण्यो देव पळयता मोगाळ भाव भयणानो. आनी आमची मालगडी आसली पयलीं वय मू आतां मालगड्या भशेन सांगचें जाल्यार तांकां देवाची वळख नासली आमच्या तितली पूण भिरांत आसली की ना. पूण आतांच्या पिळगेक थोड्यांक देवाची बरी वळख आसा पूण तितली भिरांत आसा की ना. आमच्या मालगडींच बरी वळख नासली.
इतली सुवार्ता तांकां मेळोंक ना, इतली सदां तांकां उगडावपी जावंक ना जाल्यार तांकां भिरांत आसली मोगाळ भाव भयणानो. खंयय जावं दी, कितेंय जावं दी, एक कोंत म्हणी हातांत घेवन ती त्या भक्तींत त्या भिरांतींत आसली त्या काळार. देखून आज आमी हें मरणादीक हें कितें आसा पळया, कितली ग्रेस्त काय पयशे आस्त बोदीक कितें आसूं दी, हें पुरा मरणादीक. हें खंयचेंच उरचें ना. उरतलें गी? हें खंयचेंच उरतें ना. पेद्रोय म्हणटा पळया, वो कुडीचो तंबू म्हणटा पळया, 2 Peter chapter 1 verse 13 आनी 14 वाच. 2 Peter chapter 1 verse 13 आनी 14 वाच. हांव या कुडीच्या तंबांत आसा सर. तोय म्हणटा हे तंबू म्हणटा, टेम्पररी म्हणटा, हे मोडून वचूंक आसा म्हणटा, कुडीच्या तंबांत आसा शेर. हांवें तुमकां उडास करून हा. जागोवचो म्हजो कायदो म्हूण हांव लेखता. पळया तो जागयता आनी उडास करता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान हा. म्हाका कळीत केल्ले प्रमाणे हा. म्हजो तंबू कोवळोन व्हरचो वेळ लागीं पावला म्हूण हांव जाणा. पळया कवळून व्हरचो वेळ लागीं पावला. कवळी लागीं ना मागीर कवळीलो ताणें. आतां आमचोय वेळ गोतो ना, कळीत ना केदाळा म्हणून वय मू. कवळूंक आसा गी ना. कवळूंक आसा, मांद्री कवळीतात मू. हेय कवळूंक आसा म्हणटा. हे अब्रामाची वळख आसा तुमकां वय मू. अब्रामाक आयकलात मू. अब्राम करोडपती मनीस, मिलियनायर वय मू. जाल्यार ह्या संवसारांत ताणें एक पक्का घर बांदलें गी. तो तंबांत जियेलो म्हणटा आमी आयकोवया. कितें म्हणटा पळय अब्राम. हेब्रांक बरयलें पत्र वस्वर 11 वळ 9 आनी 10 वाच. Hebrews chapter 11 verse 9 आनी 10 वाच. भावार्था वरवीं बसयल्ल्या गांवांत एक परदेशी कसो एक तंबांत तो जियेलो. परदेशी कसो एका तंबांत तो जियेलो. देवाची तिस्स बासोणी हा. घेतलेले इसाक आनी जाकोबी हा. अशेंच जियेले. इजाकान आनी जाकोबानी एक तंबांत ते जियेले. कित्याक देवानच येवजिल्ल्या हा. आनी बुन्यादी फातर घालून बांदून हाडलेल्या शहरान जियोंक अब्राम राखून आसलो. ते ह्या संवसारांत जिवून राखोवंक आसले की खंयसर जिवंक राखोवंक आसले. देवानच तयार केल्ल्या त्या सर्गींच्या राजांत मोगाळ भाव भयणानो. अब्रामान खंय गेल्यार परमनंट पूण पळया ताच्या खातीर तो तंबू बांदतलो, पूण देवा खातीर तो घटमूट वेदी करतलो आराधन करूंक. देवा खातीर घटमूट वेदी बांदतलो. ताच्या खातीर ताणें कांयच घटमूट बांदूना. कित्याक ताजो भरवसो ह्या संवसाराचेर न्हय, खंयचेर आसलो. ताच्या जिणयेंत लोट आसलो वय बापलो. आस्तीचे वांटे करया म्हणटाना हे म्हाका जाय, हे म्हाका जाय, हे म्हाका जाय म्हण ताणें सांगलें की ना. पयलें कितें म्हटल्यार ताच्या पुतण्याक अळे सगळें तुज्या दोळ्या मुखार आसा, तुका खंय जाय थंय वच, तुवें कितें सोडलाय तें हांव दवरतलो म्हणलें. पळय आनी वांटे करतना कशें वांटे केले. आनी नव्या सोल्ल्यांत आमी वाचता एक तरणाटो जेजू सरशीन येता वय मू. एक तरणाटो जेजू सरशीन येता आनी म्हणटा मेस्त्री म्हाका सस्नीक जिवीत जोडीचें म्हणटा. जेजू कितें म्हणटा त्या तरणाट्याक. पवित्र पुस्तक वाचलाय की उपदेश कळीत आसाय की म्हणटा वय मू. ल्हानपणार तावनूच हांवें पुरा पाळलां वाचलां कळीत आसा म्हणटा वय मू. त्या जाल्यार जेजू ताका कितें म्हणटा. एक बाकी आसा. कितें करीचे. आस्त बदीक विकीचे आनी पुरा दूड कोणाक दिचे. दिलो की ताणें. वांटलें की ताणें. विकलें की ना. हें आयकून तो कितें जालो. दुखेस्त जालो. तकली पोंदा घालून फाटीं गेलो वय मू. जेजून ताका कितें म्हणलें तें पुरा वांटून दिताय जाल्यार सरकार तुका कितें आसतलें. दिर्वें आसतलें म्हणलें. पळया ताका संवसारच पसंद जालो. सरकार जेजून दवरिल्लें दिर्वें तो सोडून गेलो की वचोना. संवसारा खातीर मनीस कितें सोडता पळया. आतां सरकार ताका कितें दिर्वें आसतलें. पळया तुमी जेजू खातीर कितें सोडतात पळय हांगा तें सगळें सरकार तुमचें दिर्वें जाता. आतां आज 3 दीस तुमी हांगा आयकून आसात वय मू. तुमचो त्याग आसा की ना. थोडी कामाक रजा घालात तुमी. आंगड्यो बंद केल्यात तुमी. थोडी तुमची जरूर कामां सोडून आयल्यात वय मू. थोड्यांनी सांबाळ सोडलो, सॅलरी सोडलो, पयशे गांवांत तुमी आयल्यात. ह्या 3 दिसांनी सोम्या खातीर तुमी कितें सोडलां पळया तें सगळें तुमकां सरकार फाटीं दिता. सरकार दिर्वें म्हणल्यार तुवें कितें सोम्या खातीर त्याग केला हांगा तें सगळें तो दिता तुका फाटीं. सोमी विश्वासी मोगाळ भाव भयणानो. तुवें कितलो दुडू खर्चिलाय, वेळ खर्चिलाय, त्याग केलाय, सगळें तो तुका आनी म्हाका फाटीं दिता. आमी कितलें हांगा सोडटा ताजे खातीर तितलें आमचें थंय जमो जाते येता दिर्वें. आमी कितलें हांगा स्तुती, आराधन, महिमा, विश्वास, भावार्थ, सत दाखयता तितलें थंय जमो जाते येता. संवसारांतलें पक्का गी जमयल्लें फाटीं मेळटा गी. अब्रामा बरें आमी चिंतल्यार बरें. हें शाश्वत न्हय, हें कच्चा घर. मिलने वाला पक्का घर है, वहाँ हमको शाश्वत रहना है. थंय आमकां जिवंक आसा सदांकाळ. आमी थंय रावोंक आसा मोगाळ भावा भयणानो.
पळया ह्या खातीर आमी कितें करीचे. जुवांव संवंदर वस्वर 3 तिसरी ओळ ऐका. जेजूक मेळोंक आयल्या निकोदेमाक जेजू कितें म्हणटा आमी आयकुया. जेजून ताका जाप दिवन म्हणले, आं सत सांग तुका सांगता, आं परत्यान जल्मल्या खरी परत्यान जल्माल्ल्या खरीत कोणाकच देवाचे राज पळोवंक सांगचे ना. आतां परत्यान जल्माचें म्हणटा वय मो. आतां कशें आमी परत्यान जल्माता. पावलू कसो परत्यान जल्मालो आमी आयकुया. फिलिपिकारांक बरयलें पत्र वस्वर 3 ओळ 7 आनी 8 वाच. फिलिपी चॅप्टर 3 वर्स 7 आनी 8 वाच. पावलूचो कसो परत्यान जल्म जाता पळया. पूण आदी म्हाका फायद्याचे म्हण चिंतलेले सगळे सगळें आतां क्रिस्ता पासत हांवें लुकसाण म्हूण लेखला. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही की ओ संवसार तुका आनी म्हाका कितें जायचे. कोयर जायचे म्हटलें. आयकलां गे तुमी. आतां पळया पावलूक ओ संवसार कितें जाला. कोयर जाला न्ही. जाय की परत्यान तो जल्मा लागीं जल्मो ना जल्माला. आमी कितें जालां परत्यान जल्मात हांव. ओ संवसार तुका कितें लागाची. कोयर कस्तळ हें पेशाना ही कूड हें सगळें कांय ना. हें भांगार शिंगार हें पुरो आसा पळय आडंबरा मोगाळ बाबडी न्हू. हें कस्तळ लागता जाल्यार तुजो आनी म्हजो जल्म परत्यान जाला. हें देवाचे उदक आमी विश्वास दवरला. पावलूक कोयर दिसतालो कस्तळ दिसतालो त्या सोम्या मुखार सोम्याच्या महिमे मुखार सोम्याच्या वळखी मुखार. आमकांय जर कोणाय की हो संवसार कस्तळ कोयर दिसता जाल्यार खंडीत आमचो परत्यान जल्म जाला. आमी नव्यान जल्माल्या. पळया ह्या संवसारांत आसलें कितेंच आमकां व्हरूंक मेळटलें की वापस वेताना. जावंक पुरो आमी काम केलां कितलें कश्ट काण घाम काण केला वय मू. व्हरूंक मेळटलें की व्हरूंक जाता गे आमकां. खंडीत जायना. कित्याक ऐका उगडापणाचो बूक वस्वर 21 पयली ओळ वाच. कित्याक आमकां व्हरूंक जायना पळया. 21 वर्स 1 वाच. रेवलेशन. तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. कितें देखता जुवांव. नवो आकाश नवी पृथ्वी देखता. आतां चिंता आकाशी उराना पृथ्वी उराना. आमचे भांगार शिंगार दुडू बोदीक बिल्डींग फ्लॅट गाडी कारां गाडयो उरतले गी पळय आनी कांय उराना. जेजूनी म्हणला न्ही गे आकाश आनी पृथ्वी सरतेली पूण म्हजी उतरां हें मात्र उरचें. सस्नाक बाळचें देवाचें उतर मात्र पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 1:23 ओळ. विनाशी कितें आसा तें सोडा आनी अविनाशी धरा म्हणटा देवाचें उतर. 1 Peter chapter 1 verse 23 वाच. कारण सस्नाक जी येतल्या सस्नाक जी येतल्या आनी बाळतल्या देवाच्या उतरा मारिफात तुमकां पुनर्जन्म लाभला. हो जल्म विनाशी मनशां तावन न्हय बगर अविनाशी देवा तावन तुमकां मेळ्ळा. आमकां आवय बापाय जावन एक जल्म जाला वय मग तो विनाशी. एक दीस आमकां सोडूंक आसा वचूंक आसा. पूण हें देवाचें उतर आयकून आतां तुमी सत मानतना आमकां मेळटा अविनाशी. ताका अंत ना मोगाळ भावा भयणानो. तें काबार जायना. तें हें पाळटल्यांक हें सत मानतल्यांक हाजेर जिवीत बांदून हाडलां जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो आमी संवसाराक कितें जाल्या मेल्याव. ओडोली पाद्र्याबान सांगलां बाबा विक्रमानी सकाळीं सांगलें आमी मेल्याव ह्या संवसाराक. ते दळा आमी आमचो पुनर्जल्म ह्या संवसारांत आसतनाच जेजू सांगता जातलो. आमी जेजू सांगता जी येतले हांव म्हणून. पूण कितें करचें. थोड्यांक संवसार बरो लागता न्ही गी. तुमकां कसो लागता. बरो लागता थोड्यांक. पावलू सांगता थोडे आसले वय मू. तांकां सर्ग बरो दिसलो की संवसार बरो दिसलो. आमी आयकुया कितें बरें दिसलें पळया. 2 Timothy chapter 4 verse 10 वाच. आमी आयकुया तांकां कितें बरें दिसलें पळया. ह्या संवसाराचे आशेक लागून देमास म्हाका सांडून ह्या संवसाराच्या आशेक लागून देमास म्हाका सांडून गेलो. तेसलोनिकाक गेला. क्रेसेन्स क्रेसेन्सी म्हाका सांडून गेलो. आनी तीत दाल्मेसियाक गेला. कितले जाण गेले. तोमास न्ही कोण. देमास आनी कोण क्रेसेन्स आनी कोण. आनी तूं एकलो पाटी आयिल्लो. कोण पाटी आयिल्लो सांगा. तीत पाटी आयिल्लो मागीर. पावलो थंय ताणें राज्य करून घेतली. तीत पाटी आयिल्लो आनी हे दोग जाण मोगाळ भावा भयणीनो देमास आनी क्रेसेन्स हे पाटी येवनात. पावलूक कितें जायचे. सर्ग जायचे. हांकां कितें जायचे. तुमकां कितें जायचे. सर्ग जायचे जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो आमकां हो संवसार कितें लागाचे. कोयर कस्तळ लागल्यार मात्र. पळया आतां हे देमास आनी ह्यो क्रेसेन्स मागीर मेले गी मरोनांत मेले. आतां मरतना
खंयच्या संवसारा खातीर ते गेल्ले तो संवसार तेंच्या संगता गेलो की पळया तांकां निमाणे म्हणी कळीत जालें की जावना निमाणे मोरतना कळीत जालें जावंक पुरो पळय पावलूचो सांगात सोडन आमी ह्या संवसारा खातीर आयिल्ल्या आनी वो आज संवसार आमच्या सांगाता येवना म्हूण तांकां कळीत जाला तुका आनी म्हाका कळीत जातलें एक दीस जर ह्या संवसारा खातीर आमी जियेता संवसारच आमी देव करता जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो हो संवसार आमचे सांगाता येवचो ना आनी सकाळीं पाद्र्याबांनी तांच्या शिकवणें सांगलें जेजून कितें म्हणलें हांव ह्या संवसाराचो न्हय पावल ह्या संवसाराचो न्हय आमी क्रिस्ताची वय जाल्यार आमी ह्या संवसाराची न्हय क्रिस्ताची वय जाल्यार आमी संवसाराची न्हय आनी संवसाराची आमी वय जाल्यार आमी क्रिस्ताची न्हय जाता मोगाळ भाव भयणानो पळया देवान आमचे खातीर तें पुरा घर तयार करन दवरलां कोणें वचोन रावाजी कोणें जियाजी कोणी दुसऱ्याक सोडून दिल्यार कशें जायत देखून ब्रदरान आमकां सांगलां आमच्या घरांत आमी रावाजे आमच्या घरांत आमी जियेजे मोगाळ भावा भयणानो आमी कोणाक दुसऱ्याक दिवचें न्हय ह्या संवसारांत आसतना आमी सोडिना त्याच प्रमाणे सरकारी आमी सोडचें न्हय आमचो जागो आसा आमचें घर आसा अब्राहमा बरी तो म्हणटा न्ही की हो संवसार न्हय हे देवान ताच्या हातांनी खुद्द केल्ल्या त्या शहराक जेरुजलेमाक नव्या जेरुजलेमाक वचोंक हांव आशेता म्हणटा तो आतां अब्राहम तें आसा म्हण जेजून सांगलां की सांगो ना ताच्या वापारींत ग्रेस्त मनीस मेलो आनी लाजारी मेलो वय मो दुबळो लाजार खंय गेलो अब्राहम के गोद में गया म्हणटा हिंदी बायबलान त्याच्या मांडयेर वचून बसला म्हणटा तर अब्राहम खंय आसा जेजून सांगला न्ही की अब्राहम इजाक आनी जाकोब देवाच्या राजांत जेवणाक बसलेले तुमी पळयतात म्हणलें जेजून कित्याक तांणी संवसाराचो त्याग केलो हांगा ते तंबू घालून जियेले हो संवसार शाश्वत म्हूण तांणी चिंतूंक ना देखून मोगाळ भावा भयण्यानो देवाच्या भुरग्यानो तुमी आयकालां देवाचे उतार जेजू ह्या संवसाराचो न्हय आमी ह्या संवसाराचो न्हय देवान वर्त्या प्रस्वर्त्यान तुका म्हाका तयार करून दवरलां तें जिवीत जोडूंक देवाचो पवित्र आत्मा आमकां आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.